येवकार तुमकां भुरग्यांनो इयत्ता चवथीच्या कोंकणी वर्गान. तर आयज आमी स्वर शिकया. अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, आहा. एकूण स्वर 12 असतात. स्वर म्हणटना खंयच्याय अक्षराचो आदार लागना. अक्षराचो आदार घेनासतना आमी स्वर म्हणूं येता. आता आमी व्यंजन शिकुया. क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, ळ, क्ष, ञ. धन्यवाद भुरग्यांनो. तर स्वर आणि व्यंजन वाचात आणि तुमच्या चोपडेचेर नितळ अक्षरात बरयात.